सीबीआयन दिल्लीत उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोडिया हांका अटक केल्ले खातीर निषेध म्हूण गोंयांत आम आदमी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या कार्यकर्त्यांबरोबर भाजप कार्यालया भायर निषेध केलो। दिल्लीत सीबीआय भाजपाच्या सांगण्याचेर चलता, तशेंच सिसोडिया हांका बेकायदेशीरपणान अटक केल्या म्हण ह्या वेळार आपान आरोप केला। RTX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। इल्लीगल मनीष सिसोदियाक अरेस्ट केल्लो आसा। ही केस कित्याक ताका अरेस्ट केला? ही केस हातून स्कॅम कितें आसा कोणूच सांगूंक शकना। बीजेपी स्वता कन्फ्यूज आसा की हो लिकर पॉलिसी स्कॅम म्हळ्यार कितें तो। तांकां विचारल्यार एकटो म्हणटा 1 कोटीचो स्कॅम, एकटो म्हणटा 100 कोटीचो स्कॅम, एकटो 1000 कोटीचो, एकटो 10,000 कोटीचो। हांकां स्वता खबर ना की हो स्कॅम कितें तो। हातून मनीष सिसोदियाक जी तांणी खूबदां आपोवन बरेचशे प्रश्न विचारले, फक्त प्रश्न विचारूंक ना, कमीत कमी 500 तरी रेड केल्ले आसा वेगळ्या वेगळ्या जाग्याचेर ह्या स्कॅमाच्या नांवार। फक्त मनीष सिसोदियाच्या ऑफिसांनी तांच्या घरान रेड मारली, तांच्या बँक लॉकरान तांणी उगडले, तांच्या गांवान सुद्दां वचून तांच्या बापायचें जे पोरणे घर आशिल्लें थंय रेड मारली। 1 रुपयाचो भ्रश्टाचार मेळूंक ना। पूण काल तांकां परत एकदां आपोवन इल्लिगली कसलोच पुरावो नासतना ताका अरेस्ट केल्लो। अशी खबर मेळ्ळ्या की तांकां डायरेक्ट ऑफर केल्ली की बाबा तूं अरविंद केजरीवालाच्या फाटीन सुरो घाल, ताजी साथ सोड, तूं बीजेपीन यो आनी 30-40 MLA घेवन यो, बीजेपीचो सरकार आमी घडयता दिल्लीक आनी तुका मुखेलमंत्री करता। हे ताणें रिफ्यूज केलें म्हणून काल ताका परत एकदां सीबीआयन आपयलो आनी इल्लिगल ताजो अरेस्ट केलो। आनी आमी पळयता की फक्त सिसोदिया सारके प्रामाणीक मनीसूच अरेस्ट जाता। जे खरे आरोपी आसा, जे खरे गुन्हेगार आसा, जे खरे क्रिमिनल आसा, ते सुशेगाद भोंवता। Nobody is talking about this Adani. 95% of everybody who is working in the government, not in the government, is investing in LIC. आपल्यागे भुरग्या पासत. This is the norm. हे धाकटे आसतना आमी LIC चे आम कितलो विश्वास आसा आनी ते LIC चो पैसो आज अदानीन यूज केल्लो आहा आनी अदानीन तो पैसो व्हरोन आज लुटलेलो आहा। तेजेर कोण उलयना। एड्युकेशनाचो मनीस आज शिक्षण जे आहा, जे इंडियेक आज एग्जाम्पल दिता, तेजेर आमी मुखार सरले आनी तेजेर आमी ताका अरेस्ट करता। आज दिल्ली कितें चलता तेजे एक क्लियर सिग्नल आख्खे इंडिया गेले कितें दिल्लीक बीजेपी आम आदमी पार्टीक भियेलाय, सामके भियेलाय। तेमी जायते ट्रीक यूज केल्यात। पयले असेंब्ली इलेक्शनान ट्रीक यूज केल्यो, पार्टी MCD इलेक्शन जाली, आख्खे सगळे मिनिस्टरान कॅम्पेन केलें, पूण तेजी मेजॉरिटी जावंक ना। मेजॉरिटी जायना आसतना पासून तेमी तांचो मेयर करपाक जाय ते डिले केले, जाय ते लफडे केले, पूण तांचो तेंय जावंक ना। वयता थिंगा ते फेल जायत आसात। आम आदमी पार्टी ते फोडपाचें ट्राय केलें। जशें मनीष सिसोडियाक सांगा ते पळय, ताका ऑफर दिल्ली आम आदमी फोडून त्या सायड बीजेपी घेवन CM जावपाक, ती तांची सक्सेसफूल जावंक ना। तांणी पयलो आमच्या सत्येन जैनाकूय भितर घातलो आहा, कितलेच म्हयने जाले आजून तो भितर आहा, पूण तांकां आजून कांयच हे लिकअप स्कॅमाचें कांयच मेळोंक ना। आनी अल्टिमेटली आतां तांचो मेयरूय जालो ना। आतां 2024 लोकसभा इलेक्शन आहा, ताच्या पयलीं तांकां जाय आम आदमी पार्टी काबार जाल्ली। रिस्पॉन्सिबल CBI ते थंय कित्याक हे करूंक ना तुमी? CBI कोणाच्या हातान चलता हे सगळेच जाणा। काल जेन्ना सिसोदियाक अरेस्ट केलो तेन्ना अशी खबर आयल्या की CBIच्याच एका ऑफिसरान ताका सांगलें, सर जी मेरा बेटा आपके गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ता है और उसको बहुत अच्छी शिक्षा मिलती है, लेकिन मेरे को ये करने को फोर्स किया गया। तर CBIच्या हातान खरें कांयच ना, सगळ्या हातान आसा ते बीजेपीच्या, आनी त्या खातीर आमी हांगा आयल्या। सिसोदियाक अरेस्ट केलो, लोकशाहीचो खून केलो। जब जब मोदी डरता है, CBI को आगे करता है। जब जब मोदी डरता है, CBI को आगे करता है।